Sundown and they all come out. Lamborghinis and they rented Hummers. The party's on, so they're heading downtown. Everybody's looking for a come up, and they wanna know what you're about. Me in the middle with the one I love, and we're just trying to figure everything out. We don't fit in well, cause we are just ourselves. I could use some help getting out of this conversation. Yeah, you look stunning, dear, so don't ask that question here. This is my only fear, that we become beautiful people. Top designer clothes, front row fashion shows. What you do and who'd you know? Inside the world of beautiful people. Champagne and roll up nose, prenups and broken. जेजू सगळी सृष्टी तुवें रचली आनी मनशाक तुज्या सारक्या सोवानी सुरपायेचो तुवें रचलोय. मनीस एकलो सुजावन आसतना ताका समसरकी सुखातीन येवेच्या रुपार तुवें रचली आनी आदाम सरसीन ताका हाडली. आनी तो म्हणालो, हें जावन आसा म्हज्या मांसाचें मांस, म्हज्या हाडाचें हाड. आनी तांचेर तुवें आशिर्वाद घालन तुवें सांगलें, ह्या उपरांत एकलो दादलो आपल्या स्त्रिये लागीं एक पडटलो आनी ती एक जावं पावतली. तुमी जेजू हें व्हडलें बेसांव तुवें संवसाराच्या सुरवेरच एका लग्ना बेसाक दिल्लें जावन आसा. व्हंकले आनी न्हवऱ्या मदलो बांद तो शाश्वीत जावन आसा म्हूण तुवें थारायलें. तर तुमी जेजू आज तुवें रिक्सन आनी रिडल हांकां तुवें सांगात हाडलाय. लग्नाच्या त्या संस्कारांत तांकां तुमी एक करताय. आमी सुमी सांगा आमी जमल्या आज रिक्सनाचेर तुजो आशिर्वाद पाठोवच्याक ताची मम्मी डॅडी भयण आनी सगळीं सैली दैली आमी सुमेस्त ताका आज तुजें बेसांव दिता आसतना सुमिया तुजो हात ताचेर उसय आनी ताच्या हो लग्न बेस घेवंक वेता तो तुज्या घटायेन कुरपेन भरोवन दी. रिडला सरसी संगी एक जावंसो हें लग्न बेसाचो हो संस्कार तांकां घट करून दी, तांकां एक करून दी आनी आखे पर्यंत तांणी ह्या लग्न संस्कारांत ती रावच्याक जाय जाली कृपा आनी आशिर्वादां तांचेर तूं वोतून मागता. सुमिया जेजू तशेंच ताच्या माय बापाचेर, भयणीचेर आनी आमा सुमेस्तांचेर ह्या कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. आमी सुमेस्तांनी तुजे शीस जावन आमी आमची दिसपट्टी गिरी सारूंक जाय जाली कृपा आनी आशिर्वाद असो शिवर तूं आमचे थंय वत. मुरये माये तूं जावन आसा आमची माय, जावं आमा सुमेस्तांची आवय, प्रत्येक जावन रिक्सन रिडलाची आवय. सांजुजे आमच्या पात्रोणा आमो वसो मिनाती कर. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी सगळता ती संसारांत जावं. आमचो पडलो राज आनी आमचे सगळ्या मुर्शिदा आमची पत्रा भगवत
Namandre que pendurle studie senata sayam studie sedemi bol juice jizo Anam Bapan Putran Pavitra रिक्सन रीडलाक आमच्या मायेच्या गोपांक अर्पूण आम्ही गव्यान मुरयेचे गीत मुरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी ओलो माताव माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशीन येताव विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुझो आदार मागताव विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुझो आदार मागताव मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारताव माये आमी तुझी भुरगी मुखार सुत्रा सोय आमकां मर्याद दिव आमकां सूर्याची किरणां
मोगा पर्जळी ताता एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच बोडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा पर्जळीत आतां एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच बोडवे वाजयतात ती वियोलां मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Moments like this. Take a breath, thoughts racing through my head. I try to capture it, but a picture can't hold what a heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning, slow it all down for a minute, so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. Come alive in moments like this. In moments like this. I don't wanna close my eyes. I'm feeling so alive. I try to find the words, but no words can say what my heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning, slow it all down for a minute, so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. We'll hold up the light, burn a hole in the night. When we are here, when we are here. So we'll hold up the light, burn a hole in the night. When we are here, when we are here. Moments like this.
एकामेकाला शाश्वत समर्पण करणं दोन कुटुंबांना एक काम जाऊन संस्कार तयार केल्या आणि आज सगळ्या नावानं त्या संस्कार करून घ्या देव मंदिरात मगाची आणि तयारी जाईल यांना राहिली सांगायचं रांगावून त्याच्या नावानं ನಂಬರ್ 44 ಗೀತ್ ನಂಬರ್ A61. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावन आणि बहिणीनो, रिक्सन आणि रिडल हांच्या जिवितांतलो बागीत दीस आयसो आणि ही भोव सोबीत सांज. या मिसाचेर लग्नाचो पवित्र सक्रामेंत ती स्वीकार करून पती पत्नी ती जातात, लग्नाच्या बेसांत एकवटतात आणि कुटुंबां जिविताक ती वेंगतात. जायत्या दिसांची तयाराय तांणी केल्या आणि आज वेदी मुखार ती आसात. आमी सकट तांच्या संतोशांत वांटेली जावंक आनी तांचे खातीर मागोवंक आयल्या. आज ताणी दिवची ती भास स्वीकार करचो तो सक्रामेंत तो दिसपट्टे ताणी जियोंक मोगान विश्वासपणान एकामेकाक मान गौरवान लेखून जिणी सरासर देवाची खुशी ताणी पाळूंक ह्या खातीर देवाचो आदार तांकां जाय. मोगाच्या सुखा दुखाच्या त्या जिवितांत ताणी सदांच सांगता रावूंक देवाची बेसांवां तांकां जाय. तांचे खातीर आमी मागया एक बरी लग्ना जिणी तांकां देव फावो करून दी. बरो पती बरी पतीण ताणी जावं, बरो बापूय बरी आवय ताणी जावं, एक बरें क्रिस्ती कुटुंब ताणी बांदून हाडूंक आनी देवाक ताणी सदांच महिमा दिवं. तोच देव जो तांकां सांगाता हाडटा तो तांकां फावो करून दी, तांच्या सांगाता रावून तांकां सदांच सांबाळून दी म्हणून आमी ह्या मिसांत मागया. हे पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी आयती आसांव. आमची पातकां आमी वळखून म्हणया. हांव देव तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडां उसरून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं.
म्हजो अपराध म्हजो मोड अपराध ह्या पासत बेगीन सदां संवकार म्हणी सगळ्या देवदूतां आनी मुक्तां तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनादिकरांतून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळतूक करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवा पासून आम्ही तुका वाकता सोन्याची सुप्रीस्ता बापाच्या एकल्यास होता सोमिया देवा देवाचे शेये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागे मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाची महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयन ऐकून घे. रिक्सन आणि रिडल तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखार ती लग्नात एकवडतात तशीच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्रात्म्याचे एकपणान जी येता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. पयलें वचप उत्पत्ती पुस्तकांतलें. देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जानवरांचेर सर्व रानवड मनजातीचेर आनी धरणीर चलतल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलोवंक. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो.
देवाच्या सारक्या स्वताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान ताका आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर्व मनजातींचेर अधिकार चलया. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें. तें ताका भोव बरें दिसलें. देवाचें उतर हें. सर्वेस पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तूं मनीस भागी. सर्वेस पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तूं मनीस भागी. सर्वेस पोराची आज्ञा संतोषान पाळता उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संत संवसारान बळवून जातली. नितीवंताची पिळगी सुबामपणी बाळगतली. सर्वेस पोराची आज्ञा संतोषान पाळता नितीवंतपण ससनाक सुफळ जातले. आपूत मनीस अंतरांत एक उजवाड कसो. तो मोवाळ, दयाळ आनी सुगुणी. सर्वेस पोराची आज्ञा संतोषान पाळता सर्वेस पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तूं मनीस भागी. सदांच बाळसो ससनीक जिवीत दिवसो. सर्गी देनी सर्वांक पाठवसो. मोग तो स्वादीक सोम्यासो. सर्वेस पर तुमचे सवे आसू. तुमच्याय सोवे आसो. जुवां बरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदों जेजूची आवयन ताका सांगलें,
तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तर ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कळशे सुमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंयसर दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांडयांनी उदक भरा. आनी ते तांणी कान पर्यान भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतले थोडे काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशी व्हरा. ताणें व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हणून ताका कळीत नासलें. उदक बुसपून वेल्ल्या साकरांक मात तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यारय उंची वायन पयलो वांडटा आनी सैऱ्यांनी दोशी पियेल्ल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ बरयान भितरच दवरलाय. हें आपलें असर्यें जेजून गलिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली. आनी ताचे शीस ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी प्रत्येक जावनो रिक्सन आनी रेडल हांगासर आसतना मिसा वेळार जायतीं सवालां विचारतलो न्ही. उडासा तुका न्ही? ओके. देखून आयचो शर्मावी एक सवाल विचारनच सुरू करया म्हणून म्हाका भोगता. आतां वांजेलाचें वाचप आयकलें न्ही. तुका आयच्या संभ्रमाक ह्या तुज्या जिविताक, तुज्या लग्ना जिवितांत, ह्या तुमच्या लग्ना जिवितांत कितेंच उणें पडनाशें कितें करी जाय म्हणून आयच्या वांजेलाच्या एका उतरांत हांव सांगचें जाल्यार खंयचें उतर तूं पिकअप करता मिस्ताय रिक्सन. काणानगरी लग्न हांवें वाचल्लें. खंयचें एक उतार तुका भोगता म्हज्या लग्ना जिवितांत कितेंच उणें पडना जाल्यार, पडों नजो जाल्यार खंयचें उतर तुवें चीत दिवन गमन दिवन जिये जाय म्हणून तुका भोगता. लग्न म्हणलो देवाच्या उतरांत हांवूच खंयचें एक उतर विचारलें जाल्यार रिडल तुका कांय झलकता? परवाना. हांगासर बसल्लीं कोणी तांकां कुमो करतात गे. मरयेचें कितें काळें तें? खंयचें काळें तें? सारकें आसा, लग्गी आसा हितून, भोव लग्गी आय. कितें? तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा. खंयच्या सन्निवेशार हें सांगिल्लें उतर? थंयसर लग्ना बटवान कितें पडलां? आबाव आयला. वायनाचो आबाव आयला. आनी ह्या संदर्भार कुटुंबाची मान मर्याद वाऱ्यार उपचार आसा. मरयेक ही खबर मेळ्ळेंच पुता कडेन ही खबर दिल्या उपरांत थंयसर आसलेल्यांक इतलेंच सांगता कितें म्हणून? तो तुमकां कितें सांगता तें करा. रिक्सन आनी रेडल आज हांव कितें सांगता सक्कड उडास व्हरूंक जावचें ना. पूण हें एक वाक्य उडास दवरा. तो तुमकां कितें सांगता तें तुमच्या लग्ना बेसांत करूंक प्रयत्न करा. ओके. देखून आतां तो कितें सांगता तें गरजेचें. आज तुमी लग्न जाताना तुमकां जेजू कितें सांगता? मरी सांगता तो तुमकां सांगात हाडलो सोमी तुमकां कितें सांगता तें करी जाय म्हणून तो तुमकां कितें सांगता? तुमचें कुटुंबा जिवीत आज तुमी सुरवात करतात. ह्या संदर्भात आज जेजू तुमकां कितें सांगता? कितें सांगता? व्हेरी गुड. सो फर्स्ट पासलोय ना. तुमी एकामेकाचो मोग करा. आज तुमी लग्न जाताना जेजू तुमकां म्हणटा तुमी एकामेकाचो मोग करा. आनी कसो मोग करी जाय? काणयांचो मोग पळयला?
न्ही काणी मोगा विशयान काणयो वाचल्यात, कादंबरी वाचल्यात, सिनेमा पळयल्यात न्ही. तो मोग कसो मोग करी जाय म्हणून तो तुमकां सांगता. रेडल कुमो करताय कशें मोग करी जाय म्हणून जेजू सांगता. त्याग असो रिक्सन, सॅक्रिफीस असो, वा एका उतरान सांगचें जाल्यार हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. आज तुमी मोगाच्या बुनयादीचेर तुमचें कुटुंबा जिवीत बांदूंक वेता. आनी ह्या वेळार जेजू तुमकां सांगता एकामेकाचो मोग करा. आनी कसो मोग करी जाय म्हण तुमकां कळना जाल्यार कोणा पळया, म्हाका पळया. हांवें तुमचो केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. ह्या संवसारांत तुमी कसलो मोग पळयला तो तुमचे लग्न जिवीत संतुश्टी करूंक, यशस्वी करूंक सोंसो ना कोणा. पूण हांवें केला तसो तुमी मोग केला. देखून तुमी सांगलें सुमयान कसो मोग केला, त्याग केला न्ही, सॅक्रिफीस केला, बलिदान ताच्या जिवाचें भेटयलां, सगळें दिलां. आनी तो मोग तुमी सारकी जाप दिल्या. त्याग असो, सॅक्रिफीस असो, आपणाकच खाली करचो मोग तुमी करी जाय म्हणून जेजू आज तुमकां सांगता. आनी देखून ताणें श्रेश्ठ दिल्ली शिकवण आसा, आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास परतो मोग दुसरो ना. आज रिक्सनान म्हणा जय रेडला खातीर हांवें म्हजो कितें दिवंक आसता, म्हजो जीवच दिवंक आसा. आनी रेडलाक रिक्सना खातीर तुजो जीवच समर्पण दिवंक आसा. काय इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. आनी तो मोग सुमयान केला तो तुमी करूंक आज तयार आसा. म्हळ्यार एकामेका खातीर कसलेंय करूंक तयार आसा, कसलोय त्याग करूंक तयार आसा, विदावट एनी रिजर्वेशन म्हणटा हांव. कितेंच आमचे खातीर दवरिनासतना तसलो मोग करूंक सुमी तुमकां आपयता. आनी हेंच मुखारसून सुमयान म्हणलें शिकवलें आसा तो तुमकां कितें करा. एक साम तुमच्या उकडा हेरांनी तुमकां कितें करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. गोल्डन रूल म्हणटात, भांगराळें हांव जेजून दिल्लें. आज तुमी लग्न जावन घेतना जेजू तेंच म्हणटा. आज तूं रेडला जावन कितें आशेताय, खंडी जावन कितें आशेताय, मान, गौरव, मोग, विश्वासपण ह्यो सर्व संगती. आनी रेडली तेंच आशेताय शो न्ही. मोग, विश्वासपण, मान, गौरव समजा जाय, सुखी करतना कालें करी जाय, बक्षी जाय. आनी जेजू कितें म्हणटा, हेरांनी तुका कितें करी जाय म्हण तूं अपेक्षिताय, यू बिगीन टू डू दॅट वन. हेरांनी तुमकां कितें करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी एकामेका खातीर करा. आनी तुमचें लग्न जिवीत खंडी जावन संतोश बरी जातलें. म्हणजे तुमी कितें जाय म्हणून आशेतात तें दिवंक शिका. सुमयान केल्लें तें तसो मोग तातूंत आटापून आसलो. हें तुमी सदांच उडासा दवरा. देखून मुखारून जेजू म्हणटा जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. समजलें की आज तुज्या रिक्सन तुज्या हातान एका व्यक्तीक देवान दिला आनी रेडल तुज्या हातान देवान एका व्यक्तीक दिला. हांगासर तुमी तुमच्या जबाबदारेन कितलें विश्वासी ताचेर होंदोन मुखल्या जिवितान देव तुमकां कितें दिता, व्हड जबाबदारी दिता. ज्या लग्ना जिवितान भुरगीं बाळां येतलीं, व्हड जबाबदारी. आज एकल्याची जतन घेवंक फाल्यां परवां आनीक व्हड जबाबदारी, कुटुंब सांबाळची जबाबदारी. देखून पळया ल्हान संगतीनी विश्वासी ताका कितें मेळटली, व्हड संगतीनी तुमी मुखल्या जिवितांत विश्वासी जावंक पावतले. देखून तुमच्या एकामेकाच्या जिवितांत तें विश्वासपण कितलें गरजेचें कळीत आसा न्ही. लग्ना बेसान विश्वासपण कितलें गरजेचें. आज आतां इल्लेशा वेळान एकामेकाचो हात धरून कितें म्हणटा तुमी, सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन कितें रावतलो, विश्वासी रावता, मोग करता, मानान आनी गौरवान लेखता. समजलें की. देखून तुमी म्हणटा जो ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी जावन आसतलो. मुखारून तुमी म्हणटा तुजो भाव सुख करी जाल्यार ताका बुद्ध सांग. जो भाव सुख करी जाल्यार ताका बुद्ध सांग. सूख वळखा जाल्यार ताका बक्षी. रेडल सूख करी जाल्यार कालेंकर ताका बुद्ध सांग, बुद्ध सांग. ताची सूख वळखा जाल्यार कालेंकर ताका
बक्षी रेडल रिक्षांनी सूख करतलोस कालेंगरीचे तुवें ताका भूत सांगूंक आसा ती जबाबदारी तुजी आनी तो ताची सूख वळखा जाल्यार कितले पोटी बक्षीस जाय कितले पोटी बक्षीस जाय म्हळें सोमयान तो कितें सांगता तें करा कितले पोटी 7 पावटी न्हय 770 पावटी कितले पावटी तो सूख मागून तुजे लागीं येता तितलेय पावटी तुवें कितें करूंक आसा बक्षूंक आसा कित्याक ताणें तितले पावटी तुका बक्षिला समजलें सोमयान केला तसो तुमी काळें करूंक आसा मोग करताच्या बक्षांनी कितें ना मीत ना मेर ना गड ना देखून सोमयान बक्षिलां तशें तुमी एकामेकाक बक्षूंक तुमी सदांच उडास दवरा देखून मुखारून सोमी म्हणटा म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन सदशां जाल्यार म्हजें खरें शीस तुमी जातल्या खरें शीस म्हळ्यार तुमी काळें जातल्या खरो पती खरी पतीन जातल्या कशें केदळा म्हज्या उतरांक तुमी काळजा देखून मरीन म्हळें तो तुमकां कितें सांगता तें करा म्हज्या उतरांक तुमी काळजाशां जाल्यार तुमी म्हजें शीस जातल्यात आनी सत तुमकां कळीत जातलें आनी तुमकां सत कळीत जातलें देखून हांगासर एकामेकाचें जिवीत कितें दवरा उक्तें दवरा सत उलया खंयचेच संगती कितें करिनाकात लिपयनाका सो मी तेंच म्हणटा तुमी एकामेकाक उक्तें आसा जाय तुमचें जिवीत सत एकामेकाक तुमच्या जिविता विशयान कळीत आसूंक जाय कितें सांगासर लिपोवन दवरतें तसलें ना तुमच्या जिवितान कित्याक तुमी एकामेका खातीर आसात हें उडा सदां दवरा म्हूण धरून तुमचें जिवीत बरें करूंक सुमी म्हणटा मागा तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटलें बडया तुमकां उक्तें जातलें हांव सदां न्ही उगडास करच्यो संगती तुमकां उडास घाता मागणें तिरासनेचें मागणें तुमच्या जिवितांत गरजेचें सकाळी आनी संजेर तुमचो दीस आराम करतना सांगाता मागचें गरजेचें देखून तिरासनेन मागा मागलें तक्षण मेळचें ना सुमयान म्हणा तिरासनेन आमकां मागोवंक उलो दिला देखून मागणें तुमच्या जिविताचें केंद्र जावन दी तें तुमकां सांगाता दवरता तुमच्या संवसारी राटावळेक लागून तें पयस करनाकात तुमच्या भरग्या बळांक तुमी दिव्य जाल्लें श्रेश्ठ दायज न्हय आस्त बदीक भांगार शिंगार रावले रां भगार भावार्थ आनी देवबिरांतीची जिणी भावार्थाची जिणी मागण्याची जिणी तेंच व्हडलें दायज तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या आवय बापायन तुमकां दिल्लें आसा तें तुमच्या भुरग्यांक दायज जावन दिजय आनी तें मागणें तुमच्या जिवितांत आतांच तुमी तें आपणाचें कण घेजय आनी त्या मागण्या द्वारे तुमच्या भुरग्यांक तुमी सांबाळूंक जाय आसा मुखारून सोमी तुमकां म्हणटा हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें आज कोणाक दिवंक सुकरी जाय रिक्षान तुवें हेरांक दिया ह्या रिडलाक दी ह्या रिडल तूं रिक्षानाक दी आनी तूं कितें दिताय तें तुका कितें मेळटलें फाटीं कितलें दिताय तितलें तुका फाटीं मेळटलें समाजीक कुटुंबाक तुमी कितें दिता तें तुमकां फाटीं मेळटलें आनी खंयच्या मापान तुमी दितात त्याच मापान तुमकां मागीर सुमयान म्हणा हलोवन धोलोवन वमतासर तुमकां तुमच्या लेसान मेजून घालतलें म्हणून सांगलां देखून तुमी कितें दितात जावं एकामेकाक तुमच्या कुटुंबाक समाजीक तेंच तुमकां फाटीं मेळटलें म्हूण धारून जेजू म्हणटा बरो रूख बरें फळ दिता म्हणजे लग्ना बेसान तुमी कितें आशेतात बरीं भुरगीं शेगुणी भुरगीं ती खंयच्यान उपजातात रेडल आनी रिक्सन म्हणल्यार रुखात हांव ती उपजा बरो रूख बरें फळ दिता वायट रूख केन्नाय कितें दिना बरो फळ दिना पूण बरें भुरगीं तुमी आशेतात बरें कुटाम तुमी आशेतात तुमचें जिवीत आदर्श जिवीत जावंक जाय बरो रूख मात्र बरें फळ दिवंक सकता म्हणलें देखून तुमचें लग्न जिवीत पती पत्नीचें वा आवय बापायचें कितलें बरें जाय आदर्श जाय तो वळ मात्र तुमच्या भुरग्यांक बरी देख मेळटा आनी फळाक पळोवन रूख सांगतलें ह्या रुखाक पळोवन फळ कसलें म्हणून कळटलें देखून बरो रूख बरें फळ दिता आनी तें बरें आदर्श बरी जिणी जियोवची जबाबदारी तुमकां आसा देखून ह्यो संगती हांवें आतां सांगल्ल्यो येदोळ म्हणसर सोमयान कितें कर म्हणा तो तुमकां कितें कर देखून कितें सांगलें मोग कसलो मोग सोमयान केला तसलो मोग विश्वासपण ल्हान संगतीनी विश्वासी व्हड संगतीनी विश्वासी मान आनी गौरव हेरान जावन तुमी कितें आशेतात तेंच तुमी एकामेकाक दिवंक बॉक्सांनी कितले पावटी 770 पावटी सुकरी जाल्यार भूत सांगा वळखा जाल्यार एकामेकाक बक्षिया मागणें
चिरासनेन मागा मागा तुमच्या लग्नात कितेंय उणें पडना पडल्या वेळार सम्या लागीं वसा उदार म्हण कितल्या मापान तुमी दितात तितल्या मापान तुमकां पाटी मेळटा बरी देख बरो रूख बरी फळ दिता आज हें पुरा तो तुमकां कितें सांगता म्हणून कितें सांगलें सम्यान मांड्यान उदक भरूंक सांगलें न्ही मांड्यान उदक भरा म्हूण सांगलें देखून आज तुमकां एक मांडो दिला रिक्षान तुका दिल्लो मांडो कसो रिडल रिडल तुका दिल्लो मांडो कसो रिक्षान आनी आज सावन ह्यो संगती तुमी कितें करूंक आसात एकामेका भरूंक आसात जाल्यार ह्योच संगती मोग विश्वासपण मान गौरव बक्षाणें सत्व लोमचें मागणें उदार मन बरी देख कितलें तुमी भरतात एकामेकाच्या जिवितांत मागीर कितें करता देवान तुमकां दिल्लो हो मांडो तुमी ह्या रितीन भरलें जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें बरोवंक सांगोना कोणें सांगलें बरी जय ताणें कितें बरोवंक सांगलां तें बरी जय मस्तपुटी आमी कितें करता आमकां जाय जाल्लें बरें दिसचें बरोवंक वेता तो व्हड पाड जाता सोमयान सांगलें जे सोमयान कितें म्हळें उदक बरा म्हळें आज सोमयान तुमकां कितें म्हळां ह्यो संगती एकामेकाच्या जिवितांत तुमी बरा आनी तो व्हड कितें जातलें तुमच्या जिवितांत कितें आशेतात तें तुमकां मेळटली ताणें सांगले प्रकार केले देखून कितें घडलें थंयसर असर हें घडलें उदक आसलें कितें जालें वायन जालें सगलो काजाराचो माटो संतोशान खंतीन आसलो आतां संतोशान परिवर्तन जालो आनी तुमी असल्यो संगती तुमच्या जिवितांत आनी एकामेकाच्या जिवितांत भरतना असली असरियां तुमच्या जिवितांत घडटली आनी मरयेन म्हणलें तें तुमकां कितें सांगता तें करा म्हणून सदांच उडास्त बरोवन तुमी तुमच्या जिवितांत ह्या उतरांचेर गमन दिवन तुमचें लग्ना जिवीत जियेशां जाल्यार तुमचें लग्ना जिवीत नंदन जातलें आज आमी हांगासर आसली सक्कडी तुमकां हेंच आशेतां तो जेजू तुमच्या लग्ना जिविताचेर धराळ बेसांव घालूं तो तुमकां कितें सांगता तें निरंतर करूं आनी तो कितें सांगता तें समजूंक देवाच्या उतरांचो आदार घेवं तो सोमी जेजू तुमकां सांगाता हाडलो सांगाता दवरूं दी भुरग्यां बाळां आनी तुमचें जिवीत सुबोधी म्हणून हांगासर आसले आमी सक्कडी तुमचे पासत मागता देखून उबे रावा मोगाच्या इश्ट न्हू पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिराक ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यान विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या किरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां रिक्सन आनी रिडल कोणूच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय हांव आयलां तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसां देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताचे आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसां लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे मुखार तुमची कबलात उसारात हांव रिक्सन हेनरी फेर्नांडीस तुका रिडल शर्ली कास्ता म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव रिडल शर्ली क्रास्ता तुका रिक्सन हेनरी फेर्नांडीस म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेसर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आशिर्वादान बरों जेवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये
ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक येतात तांचे सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. रिडल शर्ली क्रास्ता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी. रिक्सन हेनरी फेर्नांडीस म्हज्या मोगाचो आनी विश्वासपणाचो खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी. मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी आख्या संवसाराचेर आनी एका अखेरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या रिक्सन आनी रिडल हे आमच्या भाव भयणींचेर आपलो आशिर्वाद राशीनी वतू म्हणून सर्वेस्वराक आमची प्रार्थना आतां आमी उबारुया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत बाप साहेबाक बिस्पांक ह्या जगाक आनी धर्मीक भाव भयणीक विसलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. रिक्सन आनी रिडालाच्या मदलो लग्न बांदीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडूं वचूं आनी त्या पवित्र मोगाच्या घटसाणेन ती सदांच ददोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. रिक्सन आनी रिडाल सताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाच्या आनी समाधानाचे जिणयेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पोय सभे लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. रिक्सन आनी रिडाल हांचो काजेरी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पोय सभेक आजच्या संबंदा बरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजरे जोड्यांतय मोग आनी विश्वासी राज करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापूयचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगासो जियोंक म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सासणाच्या आनी सर पदवेदारा देवा, ही तुजी भुरगीं रिक्सन आनी रिडल तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबरया जिविताच्या अडकळींचे जैत व्हरूंक सरकार सासणाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बसया. बटवणचें गीत व्हंकल न्हवऱ्यांनी आनी काणी काडटल्यांनी काणी काडची. स्वीकार कर बापा, स्वीकार तू कर. स्वीकार कर बापा, स्वीकार तू कर. स्वीकार कर बापा, स्वीकार तू कर. स्वीकार कर बापा, स्वीकार तू कर.
म्हणलें बापा काय ना संसार सर्व वस्तूचे मोगा देवे आमकांच भेटयता बलिदाना पवित्र आमचे हस्तजिने स्वीकार कर बापा स्वीकार कर बापा स्वीकार कर बापा स्वीकार कर बापा स्वीकार तुका दिता आमकां सणीने घटाम सगळे सेवेक आमची गेली समर्पिता नंदन कर आमचे जिवीत मोकळे स्वीकार कर बापा स्वीकार तुका स्वीकार कर बापा स्वीकार तुका स्वीकार कर बापा स्वीकार कर बापा स्वीकार भाऊ भयणीनो आम्ही भेटोवचें बलिदान सर्वेस्वर देवाक मंत्र असलें जावं दी म्हूण आतां मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमे आमच्या त्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन प्रितीच्या बापा संतोष भरीत काळजान आमी तुका ओपतांव तीन देणी दयाळपणी मानून घे लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावा रिक्सनाक आनी भयणी रिडलाक एकवटायलाय तर तूं तांचो खरो बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवटली माई पासान सांबाळ हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नी दिसांनी आमच्या फायद्याचो तुज्या देव सैमान जेजू सवे मनशांक वांटो दिवंक येवजिले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या महिमेचे दयजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो खराड तुज्या परजे लागीं स्थापलो येताच्या काळा काळी उतरावर्ती येवजणी तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळकुणा तुवें आमकां दवरली असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा देखून सगळ्या दुता भक्त संगती तुज्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायताव सर्गानी संसार भोगला तुझ्या वैभवा उंच गीत तुकाचे उंच गीत तुकाचे सर्वेश्वराचे नावी
की तुकाचे बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुशेन कश्ट मरण सुसूंक पयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणचे तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पदकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात भावार्थ सोगट परगटुया जेजू तुझे मोराय आमी समरवता तुझे पुनर जीवन बापा जेजूच्या मरण असो आनी पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपण उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेल्या म्हजो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनः जिवंतपणाचो बरवसो धोरण मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पर्स जडीत मुखामळ फळो फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मुरी देवाचे माये संगाती बागेबोन सुजेती सपती बागेबोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका म्हण उबल्या ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Tias Jesu orvi, Tias Jesu sangata, Tias Jesu tai. पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनी वैभव तुका ससनाच्या ससना सुमियान आमकां शिकयलां ते मागणे आमी म्हणटा आसतना आमच्या सर गरजां खातीर आमी मागया तशेंच लग्न अभ्यासांत एकवटलेल्या रिक्सन आनी रिडलाचें लग्न जिवीत तें सफळ जावं दी म्हणून आमी प्रार्थना करया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरगाड जाता तशी संवसारांत आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका वायटांतले आमकां निवार लग्नाच्या पवित्र बेसांत एकवटलेल्या
व्हंकले न्हवऱ्या खातीर प्रत्येक आशिर्वादाचे मागणें आसा. व्हंकल न्हवऱ्यांनी दिंबी घालची आनी आमी सर्वांनी ह्या जोड्या खातीर मागचें. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रसतना तुवें दादलो आनी स्त्रीज करून तांकां रचलें. दादल्यान आनी स्त्रियेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या पर्जे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो भावार्थाचो लग्न संबंध जेजू आनी पयसबे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो रुपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर रिक्सन आनी रिडा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मनाची एका काळजाची जावन तूं सुद्दांच्या मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतेन आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार कर. ह्या तुज्या दुवे रिडाक तुज्या शुभम देण्यानी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोव. ह्याच तुज्या पुता रिक्षणाचेरय तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या दंडुता आमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सुमिया पूण आमच्या बावडचेर तुजी दिश्ट घाल. हे खुशे प्रमाणे तिका शांती देणे कोटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. भाऊ भयणी एकामेकाक आतां आमी शांती दिवया. आईच्या बागी दिसा अरिक्सनाक आनी रिडलाक पवित्र मोगाच्या शाश्वत गांठींत बांदलेलो सुमी जेजू क्रिस्त आमचो सुमी देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आमकां आपल्यांत आमी सरसुभागे. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
मुझे आशीर्वाद नसा काळीज मुझे लावे नसा ये जेजू समजा तुका ये वेगी भुक्ता भयण्या तुझा काळीज मुझे आशीर्वाद नसा काळीज मुझे लावे नसा ये जेजू समजा तुका ये वेगी भुक्ता भयण्या तुझा मुझे लावे नसा ये जेजू सेवचा तुका ये वेगी भुक्ता भयण्या तुझा Lider करता सोग्रस मकादिता मुझी तुदा बैता पावलू बसो हाव तुझो हुका काळीज मुझे आशीव नसा काळीज मुझे लावेव नसा समजा तुका ये वेगी भुक्ता भयण्या तुझा मुझे आशीव नसा काळीज मुझे लावेव नसा ये जेजू समजा तुका ये वेगी भुक्ता भयण्या तुझा Somia, Bukini Alta, Ukadu Soba Burta. Tum smojini, Tushi Hamjini, Tujivini, Moskus Somia, Bukini Alta, Ukadu Soba Burta. Mukad mai
सर्गींच्या बापा, रिक्सन आणि रिडल तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणान आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्या पसोत तुका दिन वसून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागीं मागता. लग्न संस्कृत एक जाल्ली आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटली रावूं आणि आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशां कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. संभ्रमिक आशीर्वादा खातीर आमचे तकड बागोवया. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमचे भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलो पूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकुळत करून तुमकां आदार देव. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रेतीमगान सदांच भरूं आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्त शांतीन हांव तुमकां धाडटा. दया करून एक घडी बरोबर बसा. तांच्या ह्या लग्नाच्या दिसा आमी संतोषान ह्या संभ्रमांत वांटेली जाल्या आनी ह्या आमच्या व्हंकल न्हवऱ्या खातीर आमी मागणें केलां. ह्या रेस्पेराच्या ह्या लग्नाच्या मिसांत वांटेली जाल्यार साबार जण याजक हांगासर ह्या कुटुंबाच्या दोनी कुटुंबाच्या मोगान ते आयल्यात. आज आमकां आनी एक तरान व्हंकल न्हवऱ्यांक बरी शिकवण दिल्या. बाप वॉल्टर सोस आलंगार पिरगेजीचे विगार आदले आंबेंबळचे विगार तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच रेस्पेर केल्लो बाप डॉमिनीक वास ह्या कुटुंबाचो सयरो पदर मैसुरांत आसात. तांचोय आमी उपकार बावडटना हांगासर आयिल्ल्या सकड याजकांचो दोनी कुटुंबाच्या तर्फेन हांव उपकार बावडटां. आनी हांगासर जमलेल्या याजकांच्या सैरादेऱ्यांच्या तर्फेन समेस्तांच्या बाबतीन हांव रिक्सन आनी रिडल तुमकां शुभाशय पटयता, उल्हास पटयता आनी तुमकां भागी सफळ देवाच्या बेसावांनी बरलेली लग्न जिवीत तुमकां आमी मागता. तशेंच रिक्सनाच्या आनी रिडलाच्या आवय बापाय कुटुंबादारांकी आमी तांकां शुभाशय पाठयता. आमकां मेंबळांत ह्या सिजनाचें निमाणें आनी 7वें काजार आनी ही 7वी सून आंबेंबळाक येवची. देखून आमी आंबेंबळ फिरगज घरां संतोषान आनी मोगान रिडल तुका आंबेंबळ फिरगजीक आमी स्वागत करता. हार्टी वेलकम टू यू. निमाणें गीत.
काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफोळ करून लग्ना बेसा मोदी शिवोन आमी ह्या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेरमिसा दोन काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा मोदी शिवोन आमी ह्या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेरमिसा काळजान म्हज्या आयलाय मोगा जिवितांतलो दिवो घेवन ये प्रकाश फांकोन ये हांज्या कोमाळ्यांची पोतीन जावं तुये काळजान म्हज्या आयलाय मोगा जिवितांतलो दिवो घेवन ये प्रकाश फांकोन ये राया कोमाळ्यांचो पती जावन तुये वायनानी के कुबान भेटोवन दिला मोगा एक वोट रचून सांगात दिला अंतरळी सुकण्यांनी गावन बियोला आमच्या लग्ना बांधाक आस्तीर केला वायनानी के कुबान भेटोवन दिला मोगा एक वोट रचून सांगात दिला अंतरळी सुकण्यांनी गावन बियोला आमच्या लग्ना बांधाक आस्तीर केला काळजान म्हज्या आयलाय मोगा जिवितांतलो दिवो घेवन ये प्रकाश फांकोन ये हांज्या कोमाळ्यांची पोतीन जावं तुये काळजान म्हज्या आयलाय मोगा जिवितांतलो दिवो घेवन ये प्रकाश फांकोन ये राया कोमाळ्यांचो पती जावन तुये हांव जाणा तूं हें जाणाय म्हूण आमचे पयले भेटेन हांव बियान तरतरलो उलोवंक जावना त्या घडयेक म्हज्या मेळ्ळो काळजाचो मोग जिवितान चुकलेले कुडीचे बागते हांव तुजो मोग करता तूं जाय म्हाका वेंगेन तांव घेता तुका दोव्या नेसणार दिसताय सोबितून म्हजो कुडीचो जीव सोंपता पर्यां आज तुका भास दिता दोव्या नेसणार दिसताय सोबितून ह्या राती आमकां चड वेळ ना
म्हज्या मोगाक अंत ना तुझ्या बोटान सोबचे मोतयेन संवसाराक सांगता म्हज्या जिणयेक कारण तूंच तुजेरच विश्वास दा काळजाच्या मोवाळ उतरां